गोंयचे आमचे टॅक्सी भावांचो इशू जो आसा चड करून मोपा एअरपोर्टाचेर हो हांवें गेल्या त्या विधानसभेच्या अधिवेशनान काडिल्लो. थंय आमकां कॉन्क्रीट सरकारा कडच्यान एश्युरन्सां मेळिल्ली की सरकार हो इशू रिजॉल्व करतलो. सरकारान इशू रिजॉल्व केलो ना तो केलो ना. आज अशें दिसता की GMRचे पोट भरपा खातीर सरकार गोंयचे टॅक्सीवाल्याचे गोंयकार भावांचे पोट मारपाक फुडें सरना. हाजे खातीर आमचो पूर्ण पाठिंबो ह्या गोंयचे टॅक्सीवाल्यां बरोबर आसा. आमी आमचे पक्षाचो बाब दिपक कलंगूटकाराक थंय डेप्यूट केल्लो आहा आनी हांव आज गोंयांत ना, हांव देशांत ना. हांव चवथीच्या मागीर हो इशू जर रिजॉल्व ते म्हणसर जालो ना जाल्यार चवथीच्या मागीर तांकां पूर्णपणान आमी हातबळ दितले आनी हे इशू वन्स एंड फॉर ऑल रिजॉल्व करतले. मोपा एअरपोर्ट म्हणटा तो लोकां खातीर केल्लो एअरपोर्ट. हो एक कंपनीचे पोट भरपा खातीर आनी कोण तरी तांचे कडच्यान हप्तो घेवपा खातीर एअरपोर्ट केल्लो न्ही. गोंयचे लोकांक चड करून पेडणेकार भाव भयण्यांक सांगिल्लें की तुमकां एक हे इंजीन ऑफ ग्रोथ आसतलें म्हणून. आतां कोण तरी आयला आनी हें इंजीन तांच्या पोटाचेर चडयता जाल्यार आमी ओग्गी बसून हें खपोवन घेवचें ना. आमी सरकाराक कितें करूंक जाय तें मागीर करचें पडटलें. ताचे खातीर सरकारान हें सगळें जावचें पयलीं तांचे डिमांड्स एक्सेप्ट करचे अशें हांव तांचे कडेन आग्रो करतां. आनी मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की आपल्याक पडूंक ना बिडूंक ना असल्यो खबऱ्यो उलोव नाका. हे मनीस तुमकां वयर काडूंक शकता. ह्याच मनशांनी तुमकां वयर काडले आनी हेच मनीस तुमकां खंय पावोवपाक जाय ते पावोवंक शकतले.